सर असेंब्लीचे दुसरे दीस आहेत आणि किती विषय आणि सकाळी परतून बोवाळ जातलो म्हणून आयकपाक येता. आज एक म्हणजे जे कितें स्पिकराचेर आल्टन डिकोस्टा जो ऑनरेबल MLA काँग्रेसचो आसा तो जे कितें उलयला तें बरोबर न्हय. आनी तातूंतल्यान सभापतीचो इन्सल्ट आसा पूण सभागृहाचो इन्सल्ट आसा आनी त्या खातीर जें रेजोल्युशन फाटल्या फावटी पास केलां ST रिजर्वेशन गोंयांत जावचें ताजेर एटलिस्ट 2 अधिवेशनां तरी त्या नंतर जावपाक जाय. हें अधिवेशन जालें ताजेर फुडलें अधिवेशन जावन तें जर जायना आसत जाल्यार आंदोलन हें होवंक शकता अशें हें आसा. आतां आपूण जावन मुद्दाम पांयार फातर मारून घेतलो ताका कोण कांय करचें ना तशें आयदनान केलां. आयदनान सभापतीचेर अशें आरोप करणे पेक्षा आनी तेंय बी विधानसभा डिक्लेअर जाल्या नंतर हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर ताणें माफी मागप हें योग्य आसा आनी तातूंतल्यान बऱ्यो गोश्टी साकार ताजे मार्फत जातल्यो. आनी सभापती हें उच्च स्थान आसा आनी आमी तरी तें मानपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हातूंतल्यान तें आसा. आज कितें मुखार जातलें तें तुमकां सभागृहांत दिसता. ऑपोजिशन म्हणटा हो प्री प्लॅन्ड आशिल्लो म्हणटा जे काल जाला तांकां म्हाका दिसना प्री प्लॅनाचो बी प्रश्न ना. कारण अधिवेशन डिक्लेअर जाल्या नंतरच्यो ह्यो गोश्टी आसा. खुबश्यो गोश्टी अधिवेशन डिक्लेअर जाल्या नंतर आमकां सुद्दां रिस्ट्रिक्शन आसा. तुमी आमकां प्रश्न विचारता तुमी मुखार कितें करता आमी तुमकां आन्सर दिवंक शकता. अधिवेशन जालें नंतर प्रत्येक गोश्ट ही सभागृहात सांगपाक जाय आनी मागीर प्रेसाक किंवा मिडिया कडेन किंवा लोकां कडेन दिवंक. सर पूण आयज जे तुमी ब्रीज ऑफ प्रिविलेज घातला पळय ते प्रिविलेज कमिटी कडेन वयता न्ही. ती प्रिविलेज कमिटी कडेन वता. तरी आसतना आनी कितें बोवाळ जाल्यार आज तुमकां थोड्या वेळात कळटा. पूण ते प्ले कार्ड बीन तुमी रुलिंगान आसून घेवन येयल्ले स्वता हरशी ऑपोजिशन येताचें दिसता. पूण फर्स्ट टायम अशें दिसलें की लक्षांत येना. सभापती हें उच्च स्थान आसा जशें राष्ट्रपती हें उच्च स्थान आसा. MP के आमच्या राज्यसभा आनी हातले जे सभापती आसात ते उच्च स्थान आसा. उपराष्ट्रपती हें उच्च स्थान आसा. गव्हर्नर हें उच्च स्थान आसा. तशेंच सभापती हें उच्च स्थान आसा. थँक्यू.